हे खूब आणि जेन्ना 12 लाखांवयल्यान वता पळय वयर ताका मदत केल्या आणि हावजिंगाक मदत करता आसतना वेगळे वेगळे विशय घेवन तांणी सबसिडायज लोन सँक्शन करपा खातीर बँक इन्कम ग्रूप आसा ताका दुसरें इम्पॉर्टंट इज हावजिंग मेडिकल सरकाराच्या मनात आसा आनी तेका तिसरी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इज पेन्शन स्कीम. पेन्शन स्कीम तांणी पयलींचीच डिक्लेअर केल्ली आसा ताका तोडपाय वेगळे वेगळे तरेन आसा आनी तांकां योग्य न्याय दिवपा खातीर तें बजेट वाडयलां. तिसरें इज आमची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन टर्म्स ऑफ रोड्स ब्रिजीस तें फर्स्ट टायम तें बजेट वाडयल्लें आसा. ह्या खातीरूच जे MOST MORTH डिपार्टमेंट जें आसा तें स्ट्रॉंग जाल्लें आसा. त्यानंतर रेल्वे ही जी आसा तातूंत परत बजेट वाडयला. तातूंतूय बरे प्रमाणे बजेट वाडयल्ल्या कारणान नवे रुट्स डिक्लेअर केले आनी त्या रुट्साचो फायदो गरीब जनतेक जातलो. म्हणजे बजेट करता आसतना सगळ्या घटकांक योग्य न्याय कसो